It may be recalled that Vasco police last week had arrested 5 Navy personnel for allegedly assaulting Atul Bicholkar, 25-year-old youth of New Wade, Vasco. According to the information, the Navy personnel had suspected Bicholkar of allegedly abusing the daughter of another naval officer. Bicholkar was later admitted in the hospital and is currently undergoing treatment. Fueling the trouble for the naval officers, the citizens group, NGOs and politicians from Vasco have sought intervention of Union Defence Minister Manohar Parrikar to suspend them for their action. Addressing a joint press conference in Vasco on Tuesday, Tara Kerkar, who runs NGO Savera, said, since the alleged attack on Amit Bicholkar, the citizens have lost their patience and will not face any further violence by the Navy personnel. She even added that Bicholkar gave a wrong confession before the police, fearing the pressure of getting more hammered by the Navy people. त्या चेड्यांनी आमकां अशें त्रास केले आनी तशें केले चेडवां हांगा बाजारान वयताना कितले हे करता तेंचे कितें असलें जाल्यार ते लोक अशें कळून घेता आनी आमच्या काय करिनासतना त्या भुरग्याक मारलो त्या भुरग्याक मारलो तो मारलो तुम्ही गव्हर्नमेंट ऑफिसर नेवी वयल्यान तुम्ही अशा रितीने मारो रोड बीड घेवन म्हणजे तुम्ही क्रिमिनल कितें पक्के आनी एंटीसेप्टिक बिलाक कितें केल्या तुम्ही तुमच्या चेडवाक खरोच त्रास केलो तुमच्या चेडवाक तेणे हे केले तुम्ही ताका धरपाचे पुलीस स्टेशनार हाडपाचे आता ते सांगता की पुलीस ना ते चेड्यान स्वतः कबूल केला ताका मारून मारून कबूल करूंक लायला तो म्हणटा आपण तांकां वळखत ना आपणे चेडवाक कोणाक ते पळोवंक ना हांव स्वतः येवन पळयला तो पांय पळयला हांवें तो ऑपरेशन केला सुद्दां जाल्यार ते रगत व्हांवत आसा अशें कितें करून मारले तेंच्यांनी त्या चेड्याक ही आवय तेची ही आवयन आतां तेची सेवा करपाची वाडलेल्या भुरग्याची असो तेंच्यांनी मारलो गव्हर्नमेंट ऑफिसर ते अशें मारप तेंच्यांनी कायदो हातीन घेवन जर तांकां त्या चेडवाक जर तेंच्यांनी कितें केलें ओके तुमी कॉल करपाचे जर ताका एक्सिडेंट जावन तो थंयसर आतां ते सांगतात की ताका तो पडलो आनी मोडलो म्हणून तुमी पडलो आनी इतलो मोडलो जाल्यार तुमी ताका पुलीस स्टेशनार कित्याक गेले 108 कित्याक कॉल केले ना 108 कित्याक कॉल केलो ना पुलिसाक कित्याक कॉल करूंक ना 100 तुमी डायल कित्याक करूंक ना तो चेडो जर गुन्यांवकारी आसा जावं ताका एक्सिडेंट तो जालो तुमी मारूंक ते म्हणटा आमी मारूंकच ना तुमी मारूंक ना जाल्यार ताका मारलो कोणे चेड्यान म्हाका अक्षरशः सांगला अशें गाडयेन परत भितूर घेवन असो मारला ताका आवाज करशी तुका आनीक मारतले म्हूण सांगलें इधर ही काट के तुमको इधर फेंकेंगे पता भी नहीं चलेगा असली उतरां उलयल्या खंय एक गाड़ी के अंदर तुमको काट के गवर्नमेंटाची गाड़ी तेलो ते सांगता इधर ही काटेंगे तुमको और इधर फेंकेंगे कोई हमको पूछने नहीं आएगा याचो अर्थ कितें ती वर्णापुरीचे येदे व्हडले गेट घालून दवरले भितूर पुलिसांक वचोंक मेळना म्हणून ही दादागिरी प्रत्येक जाग्यार तेंची दादागिरी कोण तांकां काय विचारना आनी म्हाका तिडक आसा त्या पीआयची बी कित्याक दवरले इतले दीस ताणें ऑन द स्पॉट ताणें तांकां मारलेलो हाडलो पयलो हाड बीड मोडलेलो आसा त्याच दिसा तांकां अरेस्ट कित्याक करूंक ना कित्याक तांकां एंटीसेप्टिक बेलाक दिवंक गेले कितें सयरे तुजे ते तांकां इतली जर दया माया आसा तेंच्या गांवांनी 4 जाण रेप करता एका चेडवाक बांदून घालून रेप करता असा हिम्मत गांवांत वचून त्या रेपिसांक कातरून उडया म्हूण सांग असं तांकां हिम्मत जाल्या तेंच्या गांवांनी जे चल्ला ते आमच्या गोंयांत चलोवपाक सोदतात ते पांय हें जाल्यार दोनूय पांय गळ्याक गेल्ले आनी गळ्याचे शिरो दिता कान सगळो झोडटा तकलेर हांगा मारून ते कितें मारलें दिसता आयज दवरून ताका मातशें हें केलें सकयल वयलें पाळूक कशें केलें वयतलें आयसाचे बॅग बी दवरून शूज बी लावन फाटल्यान सगळें रोडा हेचे मार आहा सायबांचे पांयांचेर आहा फाटीर कुशीचेर सगळें दुखता न्हीद पडना कांय ना रात दीस रडटा सामको तळमळत आहा हॉस्पिटलान तांकां सस्पेंड करपाचें आसल्यार कितें दवरपाचें घोव म्हाजो बरो ना तो सीक ताका हें करपाचो आतां एका घरान ह्यो कामाक बी वयतालो भुरगो केन्ना बरो आतां कोण ना सगळे पांय एक पांय तर अक्कोच हें जाला आनी सगळें कमरेक मार बसला कमर दुखता दिसता बसपाक मेळना न्हिदपाक सारकें मेळना. Mormugao Municipal Council Councillor Murari Bandekar also termed the attack as criminal act and demanded their suspension. He said, failing the same, the citizens will hold series of mass agitation against the Navy in Vasco and continue until the demand is fulfilled. आम्ही आज मागता हे हांगासर सगळे जमिल्ले असल्या कारणान आमचो एक डिमांड की ते जो ऑफिसर ज्यांच्यानी हो कायदो हातीन घेतला तेंचेर खंय तरी अशी त्यांच्या फ्लॅग ऑफिसरान दखल घेवची नेवीन आणि तांकां खंय तरी सस्पेंड करचे
कारण हे परत परत चालूच उरतले. जसे 2-3 इन्सिडंट्स आम्ही आता हांगासर पळयता की हे कंटिन्यू चालू उरतले, कित्याक तांकां कळलेलें आसा की वी आर अबाव द लॉ आनी खंय तरी आमकां कोण टच करूंक शकना. ही एक तेंच्या भितर तो एक मायंडसेट जाल्लो आहा तेंचो नेवीवाल्यांचो. चेडवाचें प्रकरण ती कितें ती लफडी आहा पळय ती एका कुशीकूच उरली. आयज हांगासर दुसरोच प्रकरण उद्भवलो, तो हांगासर ताका मारपाची अजिबात गरज नासली. सो म्हणून आमी ताचो निशेध करता हांगासर. आमी आनी आमचो एक असो स्टेप आसतलो की मागणी घालतलेच आमी तांकां सगळ्यांका सस्पेंड करपाचें म्हणून. आनी आमी जाताले तेंच्या फ्लॅग ऑफिसरा मेरेन पावतले, तेंचे सगळे वरिश्ठ नेते आहा तेंचे कोण ऑफिसर्स आहा तेंचे मेरेन पावतले आनी तेंच्या दोळ्या कडेन हाडटले. ब्युरो रिपोर्ट HCN.